Hi everyone, good morning, welcome back to channel. So आयज न्ही म्हाका भायर सरपा जाय. आतां हांवें व्लॉग बेगीन स्टार्ट केला कित्याक लायट गेलो आहा आनी आयज बेबी घरा आहा. बेबी आयज कॉल ना कित्याक तेगेली एग्जाम चलताय, फाल्यां तेगे एग्जाम आहा. सो आतां पयलो हांव ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर आमी भायर सरया. सगळीं दाखयता तुमकां सगळें. सो चोय, हांवें ब्रेकफास्ट रेडी करून दवरला फ्रेंड्स. हें सिंपल ब्रेकफास्ट, ब्रेड आनी कोडी. च्या न्ही गरम आहा, ब्लॅक टी केलो आहा, च्या घालपा जाय. आतां हांव पयलो ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर म्हाका बेबी आमलेट करपा जाय आनी तेजे उपरांत मागीर आमी या. सो आतां फ्रेंड्स, हांवें भाजिली आमलेट बेबी केली आनी तीन भाजले हांवें, टोटल तीन भाजले. सो तेका च्या बी घालून दवरल्या. फ्रेंड्स, तुमकां सांगलें ते पळय, हांव चोय आतां राय येयलो आहा, राय बाजारां येयलो आहा आनी तुमकां हिंगाचो बाजार रायचो सगळो एक्सप्लोर करून दाखयता आतां. सो गायस, हिंगचे सद्या हिंगचे चोय, हां, हिचे ही शेंबरा दोन आनी ही ही शेंबरा तीन. ही कितें काळगां चोय चली. हय, बरी आहा चोय. 100 रुपयान तीन. ते घालू, तीन घालू? हांव घालता, बरें घालता. म्हाका तीन दी. हिंग ती हिंग कोणगे बी घेवन बसलो आहा. बरें मरे, तशें हिंग कोणगे हे तुमकां खबर आसता फ्रेंड्स तुमकां. चोय हे, सो ते आमगे गोंयकार बसलो आहा. तेको जायते भेंडे भेंडे मेळटाय चोय केसो आनी हिंग हारें बोंबील, सो तेसो मेळटा कडेन चोयलें. ओके, हे आमगे गोंयकार. सो आनी दाखयता तुमकां मुखार मुखार जायते लोक आहा, येता हिंगा, फ्रुट्स बी घेवन येता. चोय हिंगा, चोय ते कडेन मेळटा हिंगा कोणगा बी. हिंगचो हिंग फ्रुट्स सगळे, ॲपल, ग्रेप्स तसले. हेचे हिंग सुंगटां, हेचे सुंगटां, बोमीळ, बाळे तसं हिंगा चोयलें. ड्राय फिश हेचो हो गाळमो हेचे, ही सुकी हें. आनी बाजार न्ही जायतो व्हडलो आहा, थोडो थोडो करून दाखयता तुमकां आमगे रायचो. आनी तेच भशेन हिंगचे स्पायसीस आहाय सगळे भशेनचे, सो एलायची, हळदी, सांसवां, जिरें बिरें सगळें मेळटा हिंगा. नाले आहा न्ही, धाकटी धाकटी पॅकेटां चोय चोयलें. तशें करून साबां बाबां येयलो आहा, वीम साबां हें बारीक बारीक वस्तू येयले हिंगा. आनी हें न्ही, हें फ्राय करता तेसलें, हें फ्रायींग करपा आयटम सगळे. चोय हे पास्ता. सो मांडेचो न्ही नुवें बाजार येता आनी थर्सडे आमगे राय राय येता बाजार. सो शेव चुडा, टोस्ट, चिप्स आहे चोय. शेव चुडा तसो हे सगळे बिकणाचे, ड्राय नट्स, बिस्किटी, केक्स, कप्स, टोस्ट चले तसो मेळटा आयटम सगळे. सो हिंग सेकंड कॉपी आहा झारा गेली, चोवपाक शकता झारा की सेकंड कॉपी. आनी कशें आसता काय बाबा, हे कशें रे? पेंट कशें? पेंटा रेट कितें? हय, ते आडिडास आमचे आडिडास 150. हे आडिडास ही 150, ही 200 आं. ओके ओके, हिंगाय रोवपा मातसो बरो आसा आहा, चोवपाक शकताय. सगळें मेळटा हिंगा रोप, मातसो न्ही बार्गेनींग करपा जाय. चले, हिंग लेडिसांगे बी आहाय मिक्स टॉप्स, लेडिसांगे टॉप्स आनी मोस्टली लेडीज दिसता म्हाका. हो बाजार न्ही आमगेले राय चेची फाटल्यान बसता, जी गांवकार कॉलेज आहा थिंगा आसता. डिस्कावंटूय मेळटा बरो. तूं कंटेनर्स बी हें ते, सो तसो आहाय सुरयो, प्लास्टीक डोबे, बन्यो, चोय नायफ बी तसले, ते लायटर बायटर चल तसो येयला, बाकेट्स चोय सगळें आसता. 30 रुपये बी एक आसता, 30 रुपीज बी, चड म्हारग आसना. कप्स बी चोयले. आनी हे सगळे प्लास्टीक वाजीस बी तेश कोन आक्के चोय. आनी मुखार दाखयता तुमकां सगलो. बाबा, केश रे हे? 120 हे. लेडिसांगे बी आहाय चोय ते कडेन चोयली. एक्चुली म्हाकाय बी हिंगा स्लिपर्स घेवपा आहलोले. हांव चोयता, मागीर लास्टाक घेता. हांव पयलीं बाजार दाखयता तुमकां. बरी ब्लँकेट्स बी येयले. चोय, शेंद्री येयलो आहाय, ब्लँकेट्स येयलो आहाय, डिफरंट डिफरंट कार्टून कॅरेक्टर. चोय, टॉम एंड जेरी आहा हिंगा. चले, सो एशें कोन्न कलरफूल हे पड्डे. 250 एक. 250 हे पड्डे आं. जोडी 450. जोडी 450, 450 जोडी पड्ड्यांची. चोय, आनी डिफरंट डिफरंट तेका हें आहाय. चोय, हे डिफरंट डिजायन आहाय. हे टेबल कवर. टेबल कवर वा येतात. ओके ओके. आनी हिंगा? हे टावेल, चादर, बेडशीट, मॅट. सगळें आं. आं, ओके ओके. शेंद्री जाल्यार मांजरी. आं, चोय, थिंग शेंद्रे बेंद्रे आहाय ते कडेन. आनी तशें हिंगा टावल, बेडशीट. सो हे टावल आसतले आनी ती बेडशीट बी तसली. आनी हे उशा पिलो कवर्स. चोय, बरें आहाय, मटेरियल बरो आहा, कॉटन. चले, आनी हेचो हिंग न्ही डोर मॅट्स आहाय. हे मातसो प्रिंटेड टायप. बाथरुमाचे. आं आं, ओके, बाथरुमा आहाय. सो हिंग घरांक घालपाक तसले रफ आहाय, लायट आहाय, मागीर किचन टावल्स आहाय. चोय, किचनान टावल यूज करपाचे, डोर मॅट्स सगळे आहाय चोय. आनी नुवें आनी राय चोवपाक गेल्यार बाजार सगळो सेम. कंपेर करपाक गेल्यार इच एंड एवरीथींग आयटम सगळें सेम आसताय. फकत चोय, डिफरंट डिफरंट मातसो एक एक वस्ती हें आसता हिंगा एक एक. सो हिंगा आतां तेका हिंग जेसी आहाय. चोय, हो नेमार. चोय, हो ब्राझिलियन प्लेयर. चोय, नेमार चोयले, दाखयता. आनी तेका जेसी बी आहाय. बाबा, केसी रे? 200, 150. 200, 150. आं, अशें फुटबॉला जेसी आहा तेका हिंगा. कतर एरवेज, एतिहाद, एमिरेट्स. 200, 150 रेंज आहाय ते जरा. आनी चोय, तेका लॉंग पॅन्ट्स आहाय, इनरवेअर. सो हिंग मातसो हें बरो आहा. चोय, कॅल्विन क्लीन, नायकी, मागीर शॉर्ट्स. शॉर्ट्स बरे आहाय चोयले. कित्याक तेच म्हाका न्ही असो न्हू मेळ्ळो नाय, पूण हिंग शॉर्ट्स बरे आहाय. सो जायत तशें शॉर्ट्स आहाय ते कडेन. कोणी ड्रेसा मटेरियल आहा, बरो आसा. दाखयता तुमकां. चोय, ओके. सो कॉटन पात्र. सगळे कॉटन. हे कॉटन आं, लायक चुडीदार टायप, चुडीदाराचे. करपा जाता, इस्तीद करपा जाता, गावन करपा मेळटा, तुका जाय तें. आं, तें करपाक सगळें ताणें सांगिल्लें तशें करून सगळो. चोय, आनी डिफरंट डिफरंट प्रिंटेड हें मटेरियल आहा ते कडेन. आं. अशें एक एक लायन दाखयता, सारकी एक एक लायन दाखयता. चोय चोय फ्रेंड्स, ओके, चोयले, मातसो बरें बरें येताय. एक एक कडेन न्ही बरें चोवपा आसता. चोय चोय. पुस्तकात एक एक लायन दाखय. हय, चोयले, आख्खे तसले. आनी चोय, इवन लायक्रा पासून आहा. सो आतां हांव मार्केटान सावन पावल घरा कडेन आनी हांवें चोय हे मोके हाडले. हे 100 रुपया. सो सो हो आयचो ब्लॉग हांव हिंगा एंड करता. जर तर मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालो, चॅनल सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, व्हिडिओ शेअर कराय, नोटिफिकेशन बेल प्रेस कराय. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. Till then, take care friends, bye bye, see you.